आमचे कार्यकर्ते आसा तांकां आमच्या हातूंतल्यान मार्फत आमी तांकां सांगिल्लें आसा कारण आमचो सेवाई संघटन अभियान दोन म्हणून आमचो जो एक पार्टीचो कार्यक्रम आसा त्या निमित्तान आमी कार्यकर्त्यांक सांगिल्लें आसा की बरेचशे ज्यो लोक आसात तांकां तुमी आपआपल्या परीन सहकार्य करचें आपआपल्या परीन तांकां मदत करपाचें काम करचें एखादें जर पॉझिटिव्ह घरांत पूर्णपणे जर पॉझिटिव्ह जर एखादी फॅमिली आसत जाल्यार त्या फॅमिलीक एखादें भायलें कितें हाडून दिवपाक जाय खरेदी करून दिवपाक जाय तांकां वखदां व्हरून दिवपाक जाय जाल्यार नियरेस्ट जो कोण आसा तेणी तांकां मदत करची कारण बऱ्याचदां कशें आसता ती सगळ्यांत जाणांक दिसता की ना म्हाका आपल्या घरांत कोवीड जाला दुसऱ्याक करचो न्हू अशें थोड्यांक दिसता पूण जांकां दिसता की कोणी तरी सहकार्य करचें तेंच्यानी नियरेस्ट आमच्या कार्यकर्त्यांनी तांकां मदत करची अशें आमी ऑलरेडी अपील केल्लें आसा तांकां जेवपाची वेवस्था आसत तांकां सामान तेंचें कारण आज गेल्या वेळार लॉकडावन आसलें तेन्ना पोजिशन वेगळें आसलें कारण तेन्ना सगळेंच बंद आसलें आज तशें बंद ना आतांय लॉकडावन जरी 4 दीस सरकारान केलें आसत जाल्यार तेका बंद उरचें ना दुकान ओपन आसतलें पूण त्या फॅमिलीक भायर वचपाक मेळना म्हणून त्या फॅमिलींतल्या मनशाक जर मेळना जाल्यार शेजारचे जे कोण आसा तेंच्यानी वचून तेंकां मदत करची आनी शक्यतो कशें आसा की बऱ्याचदां आमी पळयतात घरान एखाद्या एकाच घरान रावतात कोण तरी पॉझिटिव्ह जाल्लो आसा त्या घरांतले कुटुंब मंडळी भायर सरतात तेंच्यानी अवॉयड करूं जाय फिरपाचें एखादें जाता कशें कितें भायर फिरल्या नंतर मागीर परत लोकांक मेळप जाता आनी ताका लागून तेंच्यानी भायर वचचें न्हय अशें नियरेस्ट जो कोण आसा थंयचो लोक प्रतिनिधी आसा ताका जर सांगलें जाल्यार तो डेफिनेटली मदत करपाक शकतलो आमी आमच्या बऱ्याचशा भागा भितर सुरू जाल्या आमच्या वेगवेगळ्या हातूंतल्यान पंचायतींतले सरपंच पंच तांच्यांनी अनाउंसमेंट अवेरनेस ही करपाकूय सुरू केल्ली आसा आमी बऱ्याच सांगून सांगिल्लें आसा की ह्या दरम्यान लोकांक कन्विन्स करात आनी वचून तांच्यांनी वॅक्सिन घेवपाक तांकां सांगात हें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा.